भारतीय जनता पार्टीन आपले दोन्ही उमेदवार हे डिक्लेअर करून दोन्ही उमेदवारांचे उत्तर गोंयचो तर आमचो सेकंड तांचो रावंड चालू आसा सगळ्या मतदारसंघात। दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास डेंपो हांचो पयलो रावंड 5 तारीख सोंपतलो आनी 6 तारीख पासून तांचो सेकंड रावंड परत सुरू जातलो। आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी ऑलरेडी प्रचारान एकदम फुडें गेल्ली आसा आनी तशें आमी सुरवाती पासून म्हणजे आमी असेंब्ली निवडणूक जातकच 2022 नंतर आमची तयारी इलेक्शन सुरू केल्ली आसा आनी आमी सदरीत काम करता आसतना आमी बरेचदा प्रश्न विचारताले की कॅन्डिडेट केन्ना काय म्हणून। आमचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावच्या पयलीं आमी खूब फुडें पाविल्ले आनी त्यामुळे काँग्रेस म्हणटाले की तांचो डिक्लेअर जावन आज आमी दोनूय डिक्लेअर केल्ले आसात आनी काँग्रेसची परिस्थिती अशी आसा की तांचे कडेन उमेदवार आसा काय ना तेंच समजना आनी त्यामुळे तांच्यांनी आमचेर एखादी टिका न करता तांच्यांनी पयलीं आपलो विचार आनी आपल्या ऑर्गनायझेशनचें कितें चल्लां हो थोडोसो विचार करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता। भारतीय जनता पार्टी दोनूय मतदारसंघा भितर बऱ्या तरेन आघाडी घेतली आनी दोनूय मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार भरपूर मतांनी निवडून येतले। कर्नाटकात थोडे असे स्टेटमेंट आयले गोंय तांचो कॅन्डिडेट गोंय बीजेपी डिसायड करपाक लागले। आतां कशें आसा की तें हांव तांचेर कॉमेंट करना। हांव म्हज्या पार्टीच्या संदर्भात कितें आसा जाल्यार तूं म्हाका विचारा। तुमकां दिसता की हे जे डिले चल्ला काँग्रेसीक खंय तरी तुमकां इलेक्शनाक फायदो पडटलो कसो? आमी निवडणुकीक वयता आसतना आमी प्रत्येक निवडणूक ही सिरियस घेतात। आमी खंयचीच निवडणूक इजी अशें पळयना। हांव अशें म्हणना आमचे संपूर्ण टीम कार्यकर्ते आनी त्यामुळे प्रत्येक आतां जर तुमी गेले आसत जाल्यार आज सुद्दां प्रत्येक सगळ्या मतदारसंघांनी भारतीय जनता पार्टीचे वेगवेगळे एक्टिविटीज चालू आसात। कांय मतदारसंघांनी उमेदवार फिरता आसले, कांय मतदारसंघांनी आपापले आमदार हे थंय आपलें काम करता आसले, पार्टीचे पदाधिकारी आसत, पार्टीचे बुथाचे कार्यकर्ते। तुमी खंयी जरी मतदारसंघात गेले आसत जाल्यार तुमकां केवळ कमळाचेच लोक दिसतले आनी म्हणून आमकां यश जें आसा कारण केंद्रांत ज्या तरेन आमचे नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचें काम करतात, गोंया भितर आमचे डबल इंजिनचें सरकार जेचें गोंया भितर नेतृत्व करपी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणजे आज सुद्दां ते आतां मडकय मतदारसंघात आसात। मडकय मतदारसंघात आमचे अलायन्स MGPचे नेते सुदीनबाब ढवळीकर आसात आनी त्यामुळे MGPचो पूर्ण पाठिंबो भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा। आमचे अलायन्स पार्टनर जे आसात अपक्ष ते काम करतात। इतले आसून सुद्दां स्वता आज मुख्यमंत्री गेल्यात त्यामुळे आमी स्वस्थ म्हणजे सकाळी प्रवास सुरू करप तर रातचो 12-1 पर्यंत भारतीय जनता पार्टीचे कमळ निशाणी ही त्या भागा भितर पावची लोकांक मेळचे ह्या दृश्टीन आमी सगळेच जाण वावुरतात आनी म्हणून भारतीय जनता पार्टी यश मेळटा। आनी भारतीय जनता पार्टीन सदरीत आमी निवडणूक कोण उबो रावतलो, कितें रावतलो, डिविजन जातलें काय कितें हाच्या भितर आमी वचनात आनी कोणाच्या पार्टीचे उमेदवारूय आमी ठरयनात। पण बरेच जाण जे आसात कारण तांचे कडेन नेतृत्वहीन अशी लिडरशीप आसली की ही परिस्थिती आसा कारण केंद्राक सुद्दां तेंचें नेतृत्व सारकें ना आनी गोंयानूय तेंचें काँग्रेस पार्टीचें नेतृत्व सारकें ना आनी त्यामुळे एखाद्या पार्टीक जर सारकें जर खंबीर अशें नेतृत्व जर नासत जाल्यार मागीर कोण थंय रावपाक पळयना आनी म्हणून जे त्या वेळार कांय लोक गेले ते बरेच जाण परत एकदां भारतीय जनता पार्टी भितर येत आसात। आज आमचे कालूस बाब आल्मेदा आनी तांची संपूर्ण टीम कावन्सिलर हे आज पक्षांत प्रवेश केल्लो आसा। विविध तांचो वास्कोचो ब्लॉक प्रेसिडेंट जो आसा त्यांनी रिजिग्नेशन दिल्लें आसा। आज तो कामा निमित्तान पावना पण तो सुद्दां भारतीय जनता पार्टीन ताचो प्रवेश जातलो। काल वेळ्ळी हांगासरूय भारतीय जनता पार्टीन कांय जाणांनी प्रवेश केलो। येणाऱ्या दिसांनी बाणावली आसतली, नुवें आसतली अशा वेगवेगळ्या भागा भितर मोठ्या प्रमाणात कार्यकर्ते पार्टी कडेन आकर्शीत जायत आसात येत आसात कारण सगळ्यांक खबर आसा ह्या देशाचें खंबीर अशें नेतृत्व ज्यांच्या मार्गदर्शनाचेर आनी त्यांच्या लिडरशिपीचेर भारतीय जनता पार्टी फुडें वचत आसा आनी हें सगळें करता आसतना आमचें एक स्वप्न आसा भारत देशाचें विकसीत भारत स्वप्न। हें स्वप्न समोर दवरून भारतीय जनता पार्टी काम करता। आमचे नरेंद्र मोदी ते काम करतात आनी जे इंडिया अलायन्स जे आसा ते अलायन्स हळूहळू आमी सुरवातीकूच म्हणटले तेंचे वेगवेगळे पार्ट जायत वयतले कारण तांचे कडेन दिशा ना। तांचो एकमेव हें आसा एजंडा की भारतीय जनता पार्टीचे सीट कमीत कमी कशें करप इतलेंच ते पळयतात। तांचे कडेन विजन ना आनी एखाद्या पॉलिटिकल पार्टी आसत एखाद्या देशाचें जर विजन सारकें नासत जाल्यार लोकूय तांचेर व्हडलो विश्वास दवरना आनी त्यामुळे दिशाहीन अशी ही काँग्रेस पार्टी जाल्ली आसा आनी त्यामुळे दिशाहीन पार्टी कारण ताका दिसना कितें कशें फुडें वचप तें आनी म्हणून तर आज तांची कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक
अजुनूय बरेच जाण हांवें पळयले की दोग जाण तीग जाण आपलो प्रचार करतात. कोण सांग्यार म्हणटा आपूण उमेदवार, तर कोण म्हणटा काणकोण वता आनी आपूण उमेदवार. उत्तरेक एकटो बिचोली वचून म्हणटा आपूण उमेदवार, दुसरो म्हणटा पेडणे आपूण उमेदवार. आनी त्यामुळे सगळेच जाण आपापल्या पद्दतीन उमेदवारी आपल्याक मेळ्ळी अशा पद्दतीन प्रचार करत आसात. पूण आमी तातूंत वचना. भारतीय जनता पार्टीक कांयच फरक पडना. जाय तेका उमेदवार करूनी भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमतान आमी सदोदीत 50% एंड अबाव इतलें मतदान घेतलें आनी भारतीय जनता पार्टी निवडून येतली. ही ह्या गोंयच्या लोकांच्या विश्वासाचेर तेच्या गोंयच्या लोकांक खबर आसा की एकमेव पार्टी जे सरकार केंद्राक आनी गोंयांत चलयता ती भारतीय जनता पार्टी. आनी त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या आदाराचेर बुथापर्यंत ते स्टेट पर्यंत काम करणारे सगळे कार्यकर्ते, आमचे मुख्यमंत्री, सगळे आमदार मंत्री, आमकां अलायन्स आशिल्ले सगळे आमचे पार्टनर इंडिपेंडंट आनी MGPचे हे सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवार निवडून येवं जाय म्हणून प्रयत्न करतले. आनी आमी जें सांगिल्लें आसा दक्षिणेक आमी 50,000+ मतांनी निवडून येतले आनी उत्तर गोंया भितर आमी 1 लाखाचें मार्जीन आमी दवरतले आमचे. आनी त्यामुळे उत्तरेक श्रीपाद भोव नायक आनी दक्षिणेक आमी पल्लवी श्रीनिवास टेंपो हे दोनूय उमेदवार भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येतले इतलो म्हाका ठाम विश्वास आसा. हे म्हाका सांगपाचें आसा. काँग्रेस पार्टीन आनी कितें म्हणटा की तांचे अकाउंट फ्रीज केल्ले कारणान तांकां सारके तरेन प्रचार करपाक किंवा खूब डिले. एखाद्यान जर इन्कम टॅक्स भरलो नासत जाल्यार तूं आनी हांव कारण तें कितें फाटी. कारण एखादो इंडिविज्युअल सुद्दां एखाद्यान जर इन्कम टॅक्स जर पयशांचो भरना जाल्यार तो तांचो मॅटर आसा. पार्टी कडेन कितें रिलेट आसा ताचें. कारण एक संवय जाल्यार कशी सांग पळया, कांय करप ना आनी मागीर नाका ते घाली अकाउंट जर फ्रीज जालो जाल्यार आज केदे व्हडले एडवर्टिजमेंट जी आसा ती पळय सगळ्या पेपरांचेर. आनी त्यामुळे अकाउंट फ्रीज जालो अशें सगळें जें नाटक करता पळय ती नौटंकी करून फायदो ना. प्रचारान उतरात आनी करात कितें तें मागीर उलोव नाका. त्यामुळे आमी सदोदीत काम करतात म्हणून आमकां यश मेळटा. आमचे नेतेय काम करतात आनी आमचे सगळे बारीक कार्यकर्ते काम करतात. आमी एक दीस थंड बसूना. 2022 नंतर म्हाका येता कारण आमचे पूर्ण कार्यकर्ते प्रामाणीकपणान आपापल्या मतदारसंघात काम करतात आनी ताका लागून आमकां यश येता. हे कांयच काम करचें ना, फक्त वचून त्या ऑफिसान बसून पत्रकार परिशद घेतले आनी आमकां प्रश्न करतात की 4 कार्यकर्त्यांची नांवां सांगा म्हणून तांकां आमी उत्तर दिवपाची गरज आसा काय कितें. आतां ताका 4 कार्यकर्त्यांची नांवां म्हाका येतात काय ना तेणें सांगपाची गरज ना. तुमीच सगळें सांगपाक शकतले ताका. आनी त्यामुळे तातूंतय हांव वचना. त्यामुळे तांच्यांनी दुसऱ्याक उपदेश करचे न्ही. पयलें आपलें घर सारकें करचें आनी मागीर लोकांचेर उलोवचें. इंडिया अलायन्स स्टार्टेड त्या कॅम्पेनिंग इन गोवा कितें इम्पॅक्ट जाता तुमकां? ते अलायन्स इंडिया अलायन्स जरी सगळे एक जाले आनी आमच्या विरोधी जरी एक कॅन्डिडेट दवरलो भारतीय जनता पार्टीक कसलोच फरक पडना. आमी सदोदीत निवडणूक 50%च्या वयर आमकां मतां कशी मेळटली त्या पद्दतीन आमचें प्लॅनिंग आसा आनी सामकें सकयल पर्यंत प्लॅन केल्लें आसा. ह्या वेळाचेर आमचें पर्संटेज ऑफ वोटूय वाडटलें आनी आमचें लीड सुद्दां वाडटलें. त्यामुळे आमी अशें पडना वयर कोण तरी खानी पडटली वयर बसतलो आनी खानी पडटली अशें आमी पळयनात. आमी स्ट्रॉंगपणे भारतीय जनता पार्टी 50% एंड अबाव मतदान कशें पडटलें त्या दृश्टीन आमचे कार्यकर्ते काम करतात. आनी त्यामुळे म्हाका पूर्ण विश्वास त्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचेर आसा, वेलविशरांचेर आसा. आनी म्हणून आमी ठामपणान सांगता, मुख्यमंत्री सांगता आनी हांवूय सांगता, आमी दोनूय सीट मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले. आनी उगीच सांगिनात सगळे सकयल कश्ट करतात म्हणून हांव सांगता. हाव इज द रिस्पॉन्स फॉर पल्लवी टेंपो? कारण आज त्यांचे 12-13 मतदारसंघ पूर्ण जातले. एक दीस हांव आसता तांचे बरोबर, एक दीस मुख्यमंत्री आसात. म्हळ्यार हांवें आज मुख्यमंत्री आसा. काल आमी कुडचडे आनी सावणे आशिल्ले. त्याच्या पयलीं बोरी शिरोडा आनी फोंडा आमचे मुख्यमंत्री आसले. आनी ताच्या पयलीं मागीर मडगांव, नावेली, फातोर्डा, वास्को, दाबोली आनी आमचे त्या दीस सांगे आनी केपें. त्यामुळे ऑल्टरनेट डेज मुख्यमंत्री किंवा हांव आमी दोगूय जाण एक कोण तरी आसतात. प्लस आमचे पदाधिकारी, आमचे पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी, पार्टीचे थंयचे प्रमुख आमदार, मंत्री आनी संपूर्ण कार्यकर्ते. काल मंडे सोमार आशिल्लो. सावर्डे आनी कुडचणे ह्या भागा भितर पूर्णपणे अत्यंत बरो रिस्पॉन्स आसा. वेगवेगळे कार्यकर्ते आसात. त्याच्या व्यतिरिक्त मोठ्या प्रमाणात आमचे बरेचसे वेलविशर जे आसात त्यांचे समर्थन भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवाराक लाभता. आनी ताका लागून एक एकंदर 13 मतदारसंघ आज पूर्ण जातले आनी 5 तारीख पर्यंत 20 मतदारसंघ हे आमच्या उमेदवाराचे कवर जातले. त्या तांच्या पहिल्या दौऱ्यान आमी संपूर्ण मतदारसंघ कवर करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी त्याच्यानंतर 5 तारखेनंतर परत एकदा उमेदवार दिसभर एक मतदारसंघ कवर करतली आनी थंयचे सगळे आमदार. म्हणजे आमी केवळ ती कॅन्डिडेट आसा ते दिसूच थंय काम चलता अशें न्हय. वास्कोन कंप्लीट जालें पण वास्कोन वेगळे परत तेंचे वेगवेगळे बूथ हें सगळें चालू आसा. एडिशनली
थंय मतां मेळोवपाक आनी कितें करपाक जाय तें काम त्या भागा भितरले सगळे जाण आपापल्या पद्दतीन करतात आनी एक बरो रिस्पॉन्स पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स हो दोनूय उमेदवारांक आमचे आसा. दक्षिणे भितर पल्लवी श्रीनिवास धेंपो, उत्तरे भितर श्रीपाद भाऊ नायक. ह्या दोनूय कॅन्डिडेटांचो बऱ्या तरेन प्रचार चालू आसा. थँक्यू.